काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळे पंचायतच्या एरियेक व वार्ड नंबर 9 आगस्ट लोलये हांगा पयलीं सरकारी प्राथमीक विद्यालय चलतालें आनीक तें बंद पडटरी हातून बालवाडी सुरू जाली आनी बालवाडी सुरू जातरी ल्हान ल्हान भुरग्यां बालवाडीन येवपाक लागलीं। पूण जेन्ना ल्हान ल्हान भुरगीं बालवाडी येतालीं तेन्ना तांकां मूलभूत सुविधा दिवपाची गरज आसता। रस्त्यावयल्यान वयर येतलो जाल्यार सारकी वाट नाशिल्ली, टॉयलेटीन वतले म्हळ्यार टॉयलेट उगडी सादी एक बारीक हे बसोवन दवरिल्लें आसा आनी तें फूल ओपन। त्या नंतर आमी न्यूज करतरी काही ऑथॉरिटीक जाग आयली आनी ऑथॉरिटी हांगा येवन पळोवन गेली। त्या नंतर कांयच हालचाल ना। आतां इलेक्शन आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें इलेक्शन चालू जालां आनी इलेक्शन चालू तरी जे काही हांगा अधिकारी येतात ते वयल्यान सकयल्यान वयर येतात तेन्ना सुरक्षीत येवचें म्हूण सिमिटाचो रोड केलो। तांकां 1 नंबराक किंवा 2 नंबराक टॉयलेटीक वचपाक जाय जाल्यार बायो टॉयलेट हांगा दवरिल्ले आसात। पूण आमची जी माणकुली भुरगीं हांगा शिकतात किंवा बालवाडीन येतात त्या भुरग्यांक जर 1 नंबराक 2 नंबराक जर वतलो जाल्यार थंय टॉयलेट ना, टॉयलेटीचें एक बारीक बेसीन बसयल्लें आसा। पूण थंय जर 1 नंबराक वतलो किंवा 2 नंबराक वतलो जाल्यार परिस्थिती सामकी बिकट आसा। पूण सरकाराक आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा त्या ऑथॉरिटीक पडिल्लें ना, हांगा उदक बी नाशिल्लें। तुमी पळोवपाक शकतात वयर उदकाची टाकी बसयल्या, बायो टॉयलेट बसयल्यात। जर अधिकारी उगड्यार वचूंक शकनात 1 नंबराक 2 नंबराक जाल्यार आमची ल्हान माणकुली भुरग्यां कशीं वतलीं म्हूण लोकांनी प्रश्न केल्लो। पूण सरकाराक खंयच जाग आयली ना। फक्त इलेक्शनले तरी खंय तरी बायो टॉयलेट आनी बाकीचे जी सुविधा आसा त्यो दिल्ल्या कारणान आमची जी हांगा भुरगीं शिकतात त्या भुरग्यांक किंमत ना काय कितें असो आतां लोक प्रश्न करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।